गोंयांत न्याय, पर्यावरणाची राखण आनी राज्य घटनेन लोकांक दिल्ले हक्क राखून दवरपा खातीर वावर करतले असो सोपूत काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी घेतलो। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो मान कृतींतल्यान राखपाचो निश्चय वावुरप्यांनी घेतलो। काँग्रेस फुडारी ऑलेन्सियो सिमोशान काँग्रेस कार्यकर्त्या सयत सांकवाळ जुवारी नगरात डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या पुतळ्याक फुलांहार अर्पण करून 135वी जयंती मनयली। डॉक्टर आंबेडकराचो भोवमान फकत उतरांनी न्हू तर कृतींतल्यान खरेपणी हाडुया। दिल्ली, मुंबय आनी कोलकाता सारकिल्ल्या शारांत सद्याक प्रदूषणान रेवाडो घातला, तशें जावचे आदीं गोंयाक भायर काडपा खातीर वावर करुया अशें ऑलेन्सियो सिमोशान सांगलें। आयज 135 बर्थ एनिवर्सरी आसा डॉक्टर भीमराव आंबेडकराचो। आयच्या दिसा हो दीस इक्वॉलिटी डे म्हणून मानता आख्या इंडियेक आनी आख्या जगाक। पूण आयज आमी पळयलेलें आसा की जे फंडमेंटल रायट्स पळय, जे B.R. आंबेडकरान कॉन्स्टिट्यूशन पळय दिल्लें, संविधान पळय आमकां दिल्लें, तें आयज वायलेट जालेलें आसा। आर्टिकल 21 रायट टू लायफ एंड लिबर्टी आयज आमी पळयलेलें आसा की ROC, कांसावली, वेलसांव, पाली, इजोर्सी, सांकवाळ ह्या वाठारांनी डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट येता इन द नेम ऑफ डबल ट्रॅकिंग, आनी ह्या एरियांनी लोकांचे घर मोडटा, लोकांची एक्सेस ब्लॉक जालेले आसा। आयज लोकांक आपणाच्या घरान रावपाक सुसेग ना। तशेंच करून MDRच्या नांवाचेर 25 मिटराचो रोड येवपाचो आसा। केलोसी, कोर्ताली, कांसावली, सांकवाळ, जुवारीनगर अशें करून 25 मिटराचो हायवे येवपाचो आसा। आतां ह्या हितूनी हजाराचे लोकांचे धंदे, घरां काबार जातले। अशेंच करून आमी पळयलेलें आसा की आमचे दोंगर, आमची न्हंय, आमचे तालाब तेय आयज विकलेले आसा। कोण कोणाची बाट विकता। आयज लॉ एंड ऑर्डर पळय आसा तो कॉलॅप्स जालोलो आसा। आनी जे भीमराव आंबेडकरान, जे डॉक्टर आंबेडकरान जो पयलो लॉ मिनिस्टर आशिल्लो, जो आर्किटेक्ट आशिल्लो कॉन्स्टिट्यूशनाचे, तेच फंडमेंटल जे पळय आसा कायदे जे आसा तेच आयज वायलेट जाल्ले आसा। सो खंय ना खंय सरकारान पयले बेजीक कम्युनिटी जे आसा ते पयले सारकें घालपाक जाय, तेन्ना डेव्हलपमेंटाचे जे डेव्हलपमेंट आसा तेन्ना उलोवपाक जाय। ह्या सरकाराक मागता, गोंयच्या CMाकूय मागता, कोर्ताली दखल घेवचे, कित्याक कोर्ताली हे फाटले 4 वर्सान भरपूर सफर जालेले आसा, लोक सफर जालेले आसा।